नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमच्या ह्या राडमाले गोवा 365च्या एक सामक्या महत्वाच्या विशयाचेर जे सगळ्या गोंयकारांच्या काळजाकडलो विषय आसा आणि तो विषय आमी हांगा घेवन आमी हांगा चर्चा करताले. ताजो पयलो पार्ट जाला तो म्हणजे गोंयकारपण म्हळ्यार कितें. हांगा गोंयकारपण म्हळ्यार कितें तातूंत भितर गोंयकारपण एसिमिलेशनाचे भायले सगळे हाजे भायले लोक येतात तांकां पसून एसिमिलेट करून घेवपाचें कॉस्मोपॉलिटन स्वरुपाचें अशे तरेचें सगळें डिस्कशन जाल्लें आणि त्याच डिस्कशना भितर मुखार डिस्कशन जालें थंय आमी चर्चा थांबयली. पयले पार्टा भितर जी दुसरी पार्टा भितर आमी आतां हांगा फुडें व्हरतात ती म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो गजाली आज जे आमी गोंयकारपण म्हणून सांबाळून दवरिल्लें ताका बादा येवपाक लागल्या. ताचे खातीर आमचे कडेन हांगा 4 मानेस्त आसात. तातले पयले मानेस्त आसात ते गोवा फॉरवर्डाचे जनरल सेक्रेटरी मोहनदास लोलयेकार. दुसरे आमचे बरोबर हांगा आसात तितलेच एक तियात्रिस्ट विचारवंत अशें म्हणजे हांकां वळखतात ते डालगात अकादमीचे अध्यक्ष आणि आदले स्पिकरी बी आशिल्ले ते तोमाजीन कार्दोज. तिसरे आमचे बरोबर आसात एक हांगा म्हालगडे पत्रकार जे पत्रकारिताच करना तर पत्रकारि बरोबरच कितलीशाच सामाजीक चळवळी मदीं बी ते आमकां दिसतात ते प्रकाश कामत. आणि चौथे आमचे बरोबर आसात एक उद्योजक आणि उद्योजकच न्हय त्याच बरोबर लेखक विचारवंत एक सामाजीक वावुरपी म्हणून तांकां वळखतात ते दत्ता दामोदर नायक. तुमकां चारांकय आमी हांगा म्हाका पयली पार्टा भितर आमी सादारण चर्चा केली ती म्हणजे गोंयकारपण आणि गोंयकारपणाच्या हातूंत भितर एक जाली की जी ओपिनियन पोलाची 50 वर्सां जातात ताजो संदर्भ घेवन तुमी सांगले की ह्या 50 वर्सां भितर हांगा गोंयकारपणाक बादा येवपा सारक्यो गजाली जाल्यात जंय मायग्रंट जो आसा तो मायग्रंट भितर येवपाक लागिल्ल्यान आणि तो एब्झॉर्बिंग कॅपेसिटी ना अशे पद्दतीन येता आणि तो एसिमिलेट जायना तो एसिमिलेट करून घेवपाची गरज आसा. जी दत्त बाबान सांगलें की आतां वा तोमाजी नोमान खूब बरे तरेन सांगलें की तांकां आमी भायले म्हणप न्ही तांकां आमी नवे गोंयकार म्हणप आणि दत्त बाबान जे भशेन सांगलें की तांकां आमी एसिमिलेट करून घेवपाच्या दृश्टींतल्यान कांय गजाली जावपाक जाय. सो ह्या गजालीचेर चर्चा जाल्ली. तोमाजी नोमान सांगिल्लें की कोंकणी भास कोंकणी संस्कृती वा आमच्यो चाली रिती ह्यो सगळ्यो नश्ट जावपाक लागल्यात अशे तरेच्यो. सो त्या गजाली भितरल्यान एक 2-3 महत्वाचे मुद्दे आयिल्ले ज्या मुद्द्यांचेर आमी हांगा चर्चा करपाक शकतात. तातूंतली एक म्हणजे जी आमची हांगाची धार्मीक हे मोहनदास तूं म्हणटालो ते खंय तरी वचपाक लागला व धार्मीकवाद धर्मवादांतल्यान गोंयकारपण शेणपाक लागला अशें कितें तरी तूं सांगपाक पळयतालो. एक्झॅक्टली हांव तेच सांगता तुका की कशें आसा की म्हाजे कॉलेज लायफाक हांव पळयतालो की आमकां केन्ना अशें दिसलें की हो मुस्लीम हो हिंदू हो कॅथलीक अशें केन्ना दिसलें ना. म्हाजे बरोबर अनेक मुस्लीम आशिल्ले जे मुस्लीम म्हणून वळखुवपाक मेळनाशिल्ले आनी आमी बरोबर चलताले. आतां जेन्ना म्हणलें की भायल्या लोकांक आमी एक्युमुलेट करून घेवपा जाय पूण एक्युमुलेट करून घेतना तांचे टर्म्स एंड कंडिशना प्रमाण न्ही एक्चुली कितें उरपा आशिल्लें गोंयकार. हांव एक सादारण मुस्लीम धर्माचें उदाहरण दिता. आज जो मुस्लीम जो युवक आहा तो युवक स्पेसिफीक तुका वळखुवपाक मेळटा. म्हाजे बरोबर जो कॉलेजीन आशिल्लो तो भुरगो तेन्ना म्हाका वळखुवपाक मेळनाशिल्लो जो आज भायल्यान पळयलो जाल्यार तो भोंवलो जाल्यार कळटा की तागे पेरावा वयल्यान तो मुसलमान. ते ताजें कारण कितें तर गोंयकार मुस्लीम हो मायनॉरिटी गेलो आनी भायल्यान जो मुस्लीम आयलो तांणी सबंद धार्मीक हें कॅप्चर केलें आनी ते आपल्या प्रमाणे गोंयच्या मुसलमानाक हें करपाक लागले. सेम टायम हिंदूचें बी हिंदू जितलो लिबरल आशिल्लो तो आतां कट्टर जावपाचें कारण हे जे भायल्यान जे कोण कोण आयले जे आपल्यालो थंयचो मूळ धार्मीकवाद घेवन गोंयाक आयले. कॅथलिकां बाबतींत तितलें जावपाक पावलें ना तरी आसतना हांव कॅथलिकां बाबतींत अशें जालां की आतां की काही कडेन कॅथलीक इतले एग्रेसीव उरता की तांकां दुसऱ्या धर्माचो कोणूच नाका. म्हाजे कडेन उदाहरणां आहा तशीं. आनीक ज्या संस्थेन ताजेर हें घेवपाक जाय आशिल्लो किंवा चर्च संस्थेन किंवा हाणें थंय प्रबोधन करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो थंय कमी पडल्यो. अनेक म्हाजे कडेन एग्जाम्पल्स आसात. तशेंच मुस्लिमाची तर टोटल त्यो मस्जिदी बी आहा पळय त्यो भायल्या हांचे कडेन सामक्यो कॅप्चर जाल्ल्यात. सो तांकां थंय उदाहरण म्हणून फाटीं वता तुका रशिदा मुजावराच्या वेळा पळय जेन्ना शेख हसन अरुण आशिल्लो तेन्ना ताणें हांगा बहुपत्नीत्व कायदो हाडचो केल्लो पळय तेन्ना तुगेले रशिदा मुजावर बी तुटून पडली. तेन्ना ताका तितलो विरोध जालो ना. आज जर जें जाता आशिल्लें तर आज तें खातीर पास जाता आशिल्लें. आज तें पास जाता आशिल्लें. ताजो परिणाम कितें जाता की दुसरो जो मेजॉरिटी आहा पळय तो तितलो कट्टरवाद जायत रावता आनी तितूंत गोंयकारपण गेलें. म्हाका दिसता की तें सांबाळपाची आज गरज आहा गोंयकारपण. तूं एक बरी गोश्ट सांगली अशें म्हाका दिसता की गोंयकारपण कशें शेणटा. सादें एक उदाहरण सांगता. हांव मडकयच्यान आयिल्लो मनीस. आमचे कडेन एक हें आशिल्ली बाबा सकाळ फुडें कितें करतालो व्हॅननी आयल्यो वताचे कडार किंवा खणगकांनी येताल्यो ते आपले विकपाक तांकां बसोवप च्या दिवप आनी मागीर तुगेलें तें घेतलें किंवा न घेतलें. पूण अशें नुस्तेकांनी पावसा दिसांनी पावसाचे सामक्यो उटंगार पावसा नुस्तेकांनी पयलीं च्या पी गरमशी हांगा पूस हें गोंयकारपण. आज कितें जालां हांव पावलो खंय 6व्या फ्लॅटार पावला पणजे
कळ्ळें न्ही. आज ती म्हजे कडेन व्यान्नी आनी ह्यो डिस्कनेक्ट आयलो हो आमकांच म्हारग पडटा. पयर एक विशय आयलो गंभीर. नुस्तेकांनी गोंयांत सादारण 5-5.5 हजार आसात ह्यो नुस्तें विकपी, तांचे भयंकर प्रश्न आहा. ती म्हणटा कितें, आमकां ते आतां पोदेरा टायप ते नुस्तें घेवन हें केल्या, ते येवन आमकां बसपा दिना. गोंयकारां आमी सगळीं, आमी काणकोणचो हो मोठो प्रश्न, वेगळे प्रश्न. एकूच मुद्दे वेगळे तरेन म्हणटा प्रकाशान हय. मांडले ते, जाचेर तोमाजीन बाब अनेक दत्ता अथवा कित्याक तुमी म्हणजे हातूंत खास constructionाच्या हातूंत भितर हाताक लागून गोंयचे जे वेवसाय ते threaten जाल्या. फ्लॅटां भितरली बंद दारांची प्रथा जी सुरू जाल्या, जी नाशिल्ली गोंयां भितर, हय. फ्लॅटां आमी भितर एकमेकाच्या लायफांत तातूंतल्यान वचपी. गोंयकारपणाची दारां आमी बंद करपाक लागल्यात. संदेश बाब, आदिंतान हांव म्हणत आयलां, जेन्ना आमी लिबरेशन जावंक नासलें एप्रिलाच्या म्हयन्यान, तेन्ना पंखे नासले, लायट नासली, कांय नासली, सगळीं जनेलां दारां उक्ते दवरताले गोरमेक आनी घरांतल्यो बायलो वस्तू सगळ्यो न्हिदताल्यो. दार पासा लायता म्हणटा. हय हय. आतां अशें जालां की एक घर तुका ग्रील नासल्या शिवाय ना, एक जोनेल ग्रील नासल्या शिवाय ना. द वेरी फॅक्ट आमी पळय ग्रिली घालता, थंयसर आमी पयले सुवातेर आमचें भितरलें गोंयकारपण काबार केलां. आमची कितलीं शेतां आसलीं, लोक शेतां रोयतालो. पूण ते चोरयां लागून करता न्ही, चोरी जाता म्हणून करता. हय, चोरी जाता, पूण चोरी जावप म्हणजे गोंयकारपणाचें अटॅक न्हू. कित्याक आदीं म्हाका उगडास आसा, म्हाज्या भुरग्यापणांत हांवें केन्ना मर्डर म्हणलेलो केन्ना आयकलो ना. पूण योग जेन्ना तो बांदोडकराचो सरकार आसलो तेन्ना आनी ताचो योग मोटरान तेजो मर्डर जाल्लो, तो मोठो issue आनी तें आयकोना फुडें आमच्या हांगाचेर साळगांवकर म्हण मॅनेजर, साळगांवकार म्हणून मोठो विशय तो. आमची ल्हव उबी जाताली. जाप म्हणजे जाताले सकाळ फुडें आमकां. आयज मर्डर म्हणल्यार आमकां काय कांय दिसना, काय ना. खंय गेलें गोंयकारपण. तशेंच आतां पळय जायते आनी आमचे जायते NGOs आसा, हांव जायते फावटी तांकां म्हणटा, ते रानां कातरची न्हू, गोंयकारपण पिड्यार जाता, मानता हांव. पूण हें करचें न्हू, तें करचें न्हू, तें करचें. पूण कोंकणी भास जी गोंयची भास आसा ती सांबाळची एकूय NGO जे गोंयकारपण सेव गोवा म्हणटा ते एकूय नाही आणि एनजीओ नाका म्हणटा, एनजीओ किती जाय म्हणटा तेंय सांगना. हांवें हाजे बाबतींत एक पाटी हांगा गेल्लो, किटला त्या डिफेन्स एक्सपोच्या बाबतींत गेल्लो, हांव नांव सांगना, की काही NGOs थंय आयिल्ले, बरे कोण NGO जे आवडतात. ताका ताजे कडेन आमी उलयतना म्हणलें की किटला ह्या पठाराचेर जंय करड सुद्दां येना, म्हणजे झाडां सोडूच करड सुद्दां जायना त्या पठाराचेर, थंय कितें तरी येवचें. तर ताणें म्हाका सांगलें कांय येवपा जायना, आज तशें उरपाय, आज तशें. आतां आज तशें उरत जाल्यार थंयचो गांवचो लोक आहा तो मागीर लंडनान हांगा वचचो पडलो, आज तशेंच उरपायलें. म्हणजे कितें जाय म्हणटा तें सांगपाची तयारी ना. गोंयकारपणाक मरे आमचे गोंयचे खास वेवसाय आसात. मेस्तपण, कसले पळय वेवसाय पळय आसा, केंस मारप, हे सगळे आज आमच्या हातांतल्यान गेले. तातूंतल्यान गोंयकारपणूय फाफुडलें अशें म्हाका दिसता. भायर तुवें फ्लॅटाचें विचारलें न्ही, फ्लॅट इज अ मिडियम रे. आतां तूं पयलीं शिंप्याकडेन शिंवतालो दर्जी, तो रेडीमेड, ताका उपाय ना. आतां हांव कितले हावजींग सोसायटी सांगू ज्या कडेन ही नुस्तेकान्न येता, कांय लोकांनी दोरी बांदून पिशवी सोडल्या, तातूंत पोदेर पाव घालता आनी वता आनी सांजचो येता. कितल्यो सोसायटी सांगू जेतूर प्रोग्राम जातात, नेबरहूड कन्सेप्ट आसा. आतां हांव तुका गोंयकारपण विशीं कांय सांगता की हांव तुका एक अशें उदाहरण दितां. एका मनशाक पॅरालिसीस जाता आनी हळू तो बरो जाता, पूण ताज्या हाताची संवेदना सेन्सिटिविटीच वता. गोंयकार समाजाचें हें म्हाका दिसता एक सेन्सिटिविटीज गेले. आमचे कोंकणींत एक शब्द आसा घडलं जालें म्हणून, जो म्हज्या आवयच्या तोंडांत आशिल्लें, घडलं जालें म्हणून. हे कितेंय पळयलें, घडलं जालें म्हणून तोंडांत घडलं करून हें जाता तें आतां ती सेन्सिटिविटीज गेले. आपूण आपली बायल भुरगीं कितें जाता जाता. दोतोर शेखर साळकार आहा, तागे सदां एक म्हणजे गजालीचेर तो सदां कितें जालें की तो भरोवन येयलें म्हणटा. हें म्हाका भयानक दिसता. म्हणजे म्हज्या आवयच्या हातूर पळय हें आशिल्लें आशिर्वाद, तुजें बरें जावं, म्हजें बरें जावं, हें केन्ना म्हणना, आमचें सगळ्यांचें बरें जावं. आमच्या घरां बापोल भाव, तिपोल भाव, ही शब्दून अशे सगळे भाव. म्हणजे बुद्ध धर्मा सर्वे भवतु मंगलम, सर्वे भवतु कल्याणम, सर्वे सगळ्यांचे. म्हणजे गोंयकारपणा सगळे ही हें आसा. आज कितें आसा,
म्हणजे कोंकणीत ही कोंकणीत कोणे घालती म्हाका कळना, कोणे तरी हे गोंयकारपणा लागना. देवा पाव, हांव आनी तूं दोग भाव, तुज्या बायलेक पाव, तुज्या बायलेची जाव, तिका पाव आनी म्हाका पाव. ही पळय स्वार्थीपणा आसा, ती स्वार्थीपणा गोंयकारांत ना. म्हणटकीर ही स्वार्थीपणा आज येवपा लागली. ही म्हणजे मध्यमवर्गीय आनी कितें जालां, टॅक्नॉलॉजी आयली. टॅक्नॉलॉजीत आतां हांव जेन्ना Disconnect येवपा लागला. ना हो आज म्हजो अवयव जाला. हो अवयव जातना एकदां म्हजी भुरगीं सांगतात की तूं या आमी तीग जाण फ्रेंड बसल्यात, हांव वॉट्सॅप हें करता. अरे दिस इज हायली हें डिवॉइड ऑफ एटिकेट. तुमी बसल्यात आनी हांव फोन घेता हें घेता. अरे तुमी हाडा मासाचे मनीस मरे म्हजे फ्रेंड, आनी हांव हें कितें, हांव कॉम्प्युटरार बसता, म्हाका खबरो मारीनशें दिसना, लोकां कडेन बसनशें दिसना. हें म्हजें सांगता उदाहरण. सो बेसिकली कम्युनिटी स्पिरीट लागला आनी कम्युनिटी स्पिरीट हें गोंयकारपण. डिस्कनेक्ट आनी कम्युनिटी पळय, स्पिरीट हें बलकांवाचेर बस, बलकां हो म्हणटो किठो. गांवचो किठो. म्हाका दामोदर मावज्यान सांगलें, अरे नुस्त्याक कितें हाडलें रे, नुस्त्याक कितें हाडलें ह्या प्रश्नाचें उत्तर शेवटे हाडले, बांगडे हाडले हें काय ना. नुस्त्याक कितें हाडलें हाजोर हाव आर यू, तू आज कंटेंटेड आसा काय ना, च्या घेतली रे, हा च्या घेतली रे, अशें हाजें उत्तर हय काय ना, हाव आर यू, हाव डू यू डू. हें तूं म्हाल्यागे वचप, म्हालो तूं खबरी सांगता, सायकल मोटारी फाटल्यान बसप. दिस इज देर इज तुवें कोण तरी म्हणलें डिलिंक ऑफ द सोसायटी. डिस्कनेक्ट जाल्या. डिस्कनेक्ट ऑफ द सोसायटी इज व्हेरी बॅड. आनी गोंयकारपण आतां तो बॉलकांव म्हणटालो, इवन बांयचेर उदक काडटना वेताली. हांव हें कंप्लीट करता की आमकां गोंयकारांक पाखां फुटल्यान, आनी ती पाखां फुटपा जाय, बिकॉज वी शूड बी एम्बिशियस. पूण जी हांवें सैलाचेर पळय लेख बरयला, पूण ती पाखां फुट्टना आमची मुळां तुटपा जायना. गोंयकारांक मुळां आसा ती जर तुटली आनी जर झाडाक पाखां फुटून झाड जर तें झाड मरतलें, इतलेंच. आनी तें गोंयकारपण शेणटलें. इवन आतां आमच्या ल्हान भुरग्यांक टॅक्नॉलॉजी इज प्लेइंग हॅवक. कित्याक तोच सांगतालो ते प्रमाणे घरान कोणूय येयले जाल्यार भुरगीं पळय ह्या घरांतलीं दे आर लिस्ट इंटरेस्टेड. ती फकत आपणें लॅपटॉप घेवन बसता, हें बसता, त्यो गेमी खेळटा, हें खेळटा, तें खेळटा. म्हाका दिसता अशें तरेन चालू, आनी सगळ्या घरांनी जाता. नॉट ओन्ली दॅट, जेवणा पासून तर भुरगें जाल्यार आयज आवय बापूय भुरग्याक टीव्हीशीं बसयता आनी जेवंक लायता, म्हणजे ताका एनकरेज करता. म्हाका दिसता हातूंतल्यान आमी आदी आमचे भुरगे कितें करताले, आमी ताबलांनी खेळटाले, गड्ड्यांनी खेळटाले, गांवांत वचोन फुटबॉलांनी खेळटाले, बियो जाल्यो, काजू जाले, दोंगरार वयताले बियांनी. हें आयज सगळें काबार जालां. आनी म्हाका दिसता तातूंतल्यान गोंयकार म्हणून पण पळय कितें भुरग्यां भितर वयर सरपाक जाय तें निर्माण न्ही. तोमाजेन बाब एक गजाल आहा की टॅक्नॉलॉजी आयली, टॅक्नॉलॉजी बरोबर व्हिडिओ गेम्स येतल्यो, कंप्युटरा वयल्यो गेम्स येतल्यो, मोबायला वयल्यो गेम्स येतल्यो, तातूंत भितर खेळटले आनी हें करतले. वॉट्सॅपाचेर शेवटी ग्रुपूच करतात, ग्रुपा मदींच डिस्कशन जातात. अशें न्ही की डिस्कशन जायनात, फेसबुकाचेर ग्रुपा मदींच डिस्कशन जातात, ह्यो सगळी जातात. बट तुम्ही म्हणटा ते पयलींची परिस्थिती आहा ती आतां बदलतलीच, पूण बदलत्या परिस्थिती भितर कम्युनिटी स्पिरीट इवन टॅक्नॉलॉजी राखून दवरना हो मुद्दो आतां एकमेका बाबतीत जे हें आसा पळय आपलेपण तें कमी जायत गेलां. आनी तें कमी जावपाचें कारण ताका बाकीचे वेगवेगळे आहात. पूण गोंयकारपणाच्या बाबतींत जर हांव उलयतलो जायत तर म्हाका दिसता की हो जो लोड येता तो कमी जर करत रावत, हांव परत मुद्द्याचेर येता की लोड येता तो जर कमी करत रावत आनी गोंयच्या लोकांक गोंयाकच हें जर मेळत. आनीक जशें हांणी म्हणलें की मोठ्यो मोठ्यो वसाहती बी आतां गांवांकच तुवें कांय तांकां दिवपा सारकी वेवस्था दवरपा जाय. आज गांवांतल्यान जो भुरगो आतां म्हाज्या वाड्यार, तुज्या वाड्यार एकय भुरगो ना गांवांक. कित्याक गांवांना? घरांच बंद आसा. घरांच बंद आहात. घरां बंद कितें आसा हाजेर हें जावपा जाय. सो थंय परती कितें तरी वचपा जाय जंय घर चालू उरतली. आमचो गांव म्हणटा म्हाज्या कोतान वृद्धाश्रम जाला, सो तें जावपा दिवपा जायना. आनी गोंयकारपण जर उरतलो जाय तर गांव गजबजपा जाय, सिटी न्ही. सिटी गजबजून गोंयकारपण म्हाका आतां कितें दिसता जाणा, आमी आतां मातशे सूर आमचो नेगेटीव आनी पेसिमिस्टीक दिता. आतां आमी अशें शेवटी विचार करया की
गोंयकारपण टिकोवपाक कितें करया हाजेर मातशें या हय, कन्क्लुडींग तेच म्हणटा. म्हणजे म्हाका आय वील कन्क्लूड ऑन ए पॉझिटिव्ह नोट ऑर ना, रादर वी शूड कन्क्लूड ऑन ए पॉझिटिव्ह ह्या नोट पॉझिटिव्ह नोटा पयली एकच नेगेटिव्ह नोट हांव घेता जो खंय तरी चुकलो आनी तो येदोळचे पयली पार्टा भितर आमी डिस्कशन सुरू सांग. जातना तो स्टॉप जालो जो तुवें हें केल्लो की कन्झ्युमेरिझम वाडत चल्ला हय कन्झ्युमेरिझम वाडत चल्ला आनी तो पॉलिटिकल हातूंत भितर आयला तो जो तूं म्हणलें self- ना की Center आनी करता तो मनशा. त्या कन्झ्युमरिझमा मरे हांव ताका आध्यात्मीक हाणें जें मोहनदासान सांगिल्लें कन्झ्युमरिझम दोन तरेचे आसतात एक मटेरियल कन्झ्युमरिझम म्हणजे टेक्नॉलॉजिकल हे मोबायल साडयो हें खावप जेवप दुसरें व्हेरी डेंजरस इज आध्यात्मीक आनी रिलिजियस Religious कन्झ्युमरिझम हे श्री श्री रविशंकर आनी हे कोण तो निवो रामदेव आध्यात्मीक निवो आध्यात्मीक हा, आध्यात्मीक म्हणू स्पिरिच्युअल नाका. जावप मनीस खंय तरी फ्रस्ट्रेटेड आसा कित तरी आसा ताका खंय तरी खंय तरी एक आधार धरता. पण तो शॉर्टकटान वता तो कोणाकडे तो शॉर्टकटान वतना तो दुसरे समाजाचो दुस्वास करून वता आणि त्रास करता म्हणल्यार तो बाकीच्या. दुसरी समाजाक आपल्या बरोबर घेवपाक सोदना म्हणजे बाकी धर्माक घेवन वचूंक सोदना तो आपल्या भितरच हिंदूच आणि होत आणि या आणि अशें. दुसरें मुस्लिमच, कॅथलिकच. दुसरें अशें आसा की तुका खंय तरी एक शत्रू जाय पडटा तुका वाडपाक म्हणजे आतां एक एग्जाम्पल दिवप बीजेपी केन्नाच काँग्रेस मुक्त भारत नाका बीजेपीक वाडपाक काँग्रेस जायच आसतलो हिंदूक मुसलमान जायच आसतले कित्याक तांकां कोण तरी Comparative वायट सांगपाक दाखोवपाक जाय. म्हणजे शत्रू जायच आसता एक त्या ही एक सायकोलॉजी शत्रूचो बागुलो बी करून शत्रू नासल्यार तुका दाखोवपा म्हणजे मेळना. हांव एक सदां सांगता समज गोंयांत धर्मांतर जावं नाशिल्लें तोमाजीन बाब yeah. आनी किरिस्तांव नाशिल्ले अशें धरया yeah. जाल्यार कितें जातलें आशिल्लें जाणा गोंयांत बामण विरुद्ध बामणेतर हाचो व्हडलो संघर्श जातलो आशिल्लो कळ्ळें तुका तो नाशिल्ल्यान मातशी रिफ्ट आसा ती ख्रिश्चन आनी पूण हिंदू ही तूं जें म्हणटा की जर धर्मांतर जालें नाशिल्लें धर्मांतर जालें आनी ताका लागून कितें जालें की गोंयांत ती पॉझिटिव्हली पळयल्यान तातूंतल्यान एक कम्युनल वेगळो पॉयंट सांगता पॉझिटिव्ह एटिट्यूड हांव वेगळो पॉयंट सो सांगता हो पॉझिटिव्हिजम जें कितें विभागता हय. जें कितें तुटता तातूंत भितर आमी तें पॉझिटिव्हली ना आता हें गोंयकारपण ना आता जें आमच्या जाणटेल्यांनी राखून ना, दवरलें. आता हांव धर्मांतर तुका जातकर आता- पुसून Yeah. तेजें धर्मांतर जातकर पुसून तातूंतल्यान तेड तयार तेड जावपाची तयार बदलाक जालो. तातूंतल्यान एक कम्युनल वाट- हार्मोनी आनी एक एकचार तयार जालो correct. हें गोंयकारपण गोंयकारपण. पूण तें गोंयकारपण शेणपा लागला आता कांय लोक हो म्हणटा तशें भायल्यान एक अशें आयले व्हायरस आयलो ते आता हें हिंदू करता. क्रिस्तांवा मदीं फूट ते घालतात ते आपल्याला ते- मूळ घेवन येतात आता तुज्या प्रश्नाची जाप दितकीर हांव एक मातशें समरायज करपाक सोदतां तुजे आनी कितें प्रश्न ना आसा तो एकूच प्रश्न उरलो शेवटी आ. तो म्हाका सोडपाचो ना जर्नलिस्ट म्हणून सोडपाचो ना की गोवा फॉरवर्डान जें डिसिजन घेतलें हांव गोवा फॉरवर्डाचें हाजेर घेना हय. ओके पॉलिटिकल मेंटेलिटी आमची त्या हातूंतल्यान वचपा लागल्या काय कितें जंय आमी वी आर गोईंग फॉर शॉर्टकट अचिव्हमेंट्स आनी ताका लागून हें जावपाक लागला तें हांवें सांगलें कन्झ्युमरिझम they could have ताजेर postponed the मोहनदास criteria. react झाला ना म्हणून हांव पॉलिटिकलाचे मोहनदास react झाला ना म्हणून हांव नाही, उलयतां. सरकार कशी जाली हाजेर हांव काय ना उलयना तें न्ही तो मुद्दो वेगळो पूण एक जावंक शकता की बीजेपीचो जो धार्मीक वाद आसा किंवा धर्मा भितर हें करपाचें आसा ताका गोवा फॉरवर्डान भितर वतरेर थंय ब्रेक आयला आनी तो येतलो अंकुश येतलोच म्हाका दिसना की टोटल जर बीजेपीचें सरकार जर जाल्लें तर ज्या तरेन तांकां हांगा वाद वाडोवपाक मेळटाले ते वाद वाडोवपाक मेळचना आनी तांकां सतत एक भंय उरतले की गोवा फॉरवर्डाचे किंवा बाकीचे जे कोण जे सेक्युलर म्हणटात ते भायर सरत काय म्हळ्यार तांगेल्या So कलान हे घेवचे तुमची- पडटले हे तुमची हे तुम- ना, ना, ना. त्या हे- कलान घेवचे पडटले हे तांकां सो तुमची- गोंयांक गोंयकारपण राखपाक ते आमचो तुमकां assimilate करून सोडपाचें आहा, नाही, तें पळय. हे गोवा फॉरवर्डान केल्ली राजकीय असिम्युलेशन ते तुमकां गिळपाचें आहा, तें पळय. हे एमजीचे हे तुमचे आतां एक एनिवे पूण एक, बरें आतां हांव म्हज्या हाजेर हय, येवं yes. तर म्हाका कितें दिसता की आमी इतले निराशावादी जावचे जावचे न्ही न्ही. गोंय आतां जगभराचो जर तूं विचार केलो जाल्यार अशें जातलें की जे आतां अमेरिकेंत ट्रंप आयलो इंग्लंडांत ब्रॅक्सीट जालें की अशें जातलें की भायले लोक आमकां नाका अशी एक ट्रेंड ऑलरेडी जशी गोंयांत आमी म्हणटात भायले नाका आनी गोंयकारांक गोंयांत येवचें पडटलें हो प्रश्न एक वेगळे तरेन सुट्टलो ते लोक गोंयांत येतले दुसरी एक बरी गजाल जाल्या जी हांव ते कन्स्ट्रक्शन गोंयांत कित्याक येतले ते गोंयांक ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हणून भायर गेल्यात न्ही आयक सांगता हांव प्रश्नाचें उत्तर दिता तांकां गोंयांत बाय कन्स्ट्रेंट येवचें पडटलें गोंयांतूय अश्यो ऑपॉर्च्युनिटी जातल्यो मोपा जातलें बाय 2050 गोवा वील बी सिटी स्टेट गोवा वील बी बॉम्बे ऑफ 1970-1980
there will be lot of opportunity if politicians play their card well, and otherwise also time will push. Politicians जरी stupid जाले, गोवा will progress म्हणटा ते येतले हांगा. दुसरी एक बरी गजाल जाल्या जी हांव एज ए एंटरप्रिनर स्मॉल स्केल किंवा रियल इस्टेट मायग्रेशन, इंटर स्टेट मायग्रेशन कमी जालां. कित्याक प्रत्येक राज्यांत डेव्हलपमेंट, बिहारी लोक येना, कित्याक येवचे? थंय नितीश कुमार हें करता, कर्नाटकान डेव्हलपमेंट, ते म्हणटात आमी कित्याक हांगा येवचें बायल भुरग्यांक सोडून? ते आपआपल्या राज्यांत सुखी आसात. म्हणजे ते मायग्रेशन कमी जालां आनी हायली स्किल्ड लोक येतात, एडवर्टायझिंगांतले लोक येतात, शेअर बरे बरे लोक येतात जे आमकां जाय तशे. हाजे पयलीं कितें जाल्लें? अनस्किल्ड लोक येताले, आतां स्किल्ड लोक येतात. इन ए वे वी नीड दॅट. जशें अमेरिकेन स्किल्ड लोक येतात तशे स्किल्ड लोक येतात, Is ते it थोडे happening? येतात. मोहनदास दिसतो तशें जाता? राव एक मिनिट, ताजो हांव मुद्दो कंप्लेंट वेगळा. करता. आनी हे गोंयकार हांगा येतले आनी अशे तरेचे आनी लोक हे पळय धर्मा कडेन वतात, ते हळू तांचो भ्रमनिरास जातलो. कोंकणी भास कितें म्हणटा ती आमकां कळटली. जशी कर्नाटकांत मुवमेंट जाल्या, कर्नाटकांत आज प्रत्येक कडेन कन्नडा, तशी लोकांक कळटलें कोंकणी भास शिवाय जावचें ना. सामकी एक मुवमेंट जातली आनी गोंयकारपण हें कितें म्हणटा तें कळटलें लोकांक. आनी एक गोवा एक वेगळे भशेन एक मुवमेंट जातली आनी फॅमिली व्हॅल्यूज, हे धर्म आनी जाती वयल्यान जो समाज पळय एकठांय येता, ताजे ऐवजी ही फॅमिली व्हॅल्यूज, ज्यो हांवें लेखांत सांगल्यात, भावचार, मोग, करुणा, ज्यो ख्रिश्चन व्हॅल्यूज ऑर बुद्धिस्ट व्हॅल्यूज ऑर गुड हिंदू व्हॅल्यूज ज्यो पळय आसात आमच्यो, सगळ्यो धर्मांनी ज्यो बऱ्यो, त्या व्हॅल्यू कडल्यान जग, सेक्युलर व्हॅल्यूज, जग एकठांय येतलें आनी गोंयकार एकठांय येतले, असो एक म्हाका आशावाद दिसता. आनी त्या दृश्टीन गोंय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर वी आर ऑल फ्रॉम सोशल, तो तियात्रांतल्यान यू कॅन प्ले ए कितें जाता म्हाका तो म्हाका दिसता एकच मिनट. त्या दृश्टीन युअर तियात्र शूड एंड समटायम्स ऑन ए पॉझिटिव्ह नोट रादर दॅन तासपाचें. यू शूड गिव ए अशें म्हाका दिसता. आशावाद बरो आसा, पूण म्हाका दिसना, हांव गेल्ली आतां एक 10-15 वर्सां पळयता तर हो वाडत आहा धार्मिकवादांनी. बरें, दुसरें स्किल्ड येत जाल्यार बरें आहा. जे आमचे कडेन लोक नात ते भायल्यान येत जाल्यार गोंयकारांक व्हडलो त्रास ना, वयल्यान फायदो. पूण आमचे कडेन जे लोक आसात आनी जे फक्त सवाय मेळटा म्हण जर घेतात, तांकां जाय तेन्ना हायर एंड फायर करपाक मेळटा म्हण जर घेतात, कित्याक गोंयकार घेतले जाल्यार ते बाकीचे पॉलिटिशियन कमी जाले आतां. सो तें जावपाक जायना. मग आमी येवन त्या दीस सुद्दां वेर्णा धडक दिल्ली ती त्या देखून की बाबा ह्यो इतले बसीचे आमचे कडेन जायते लोक आसात तशे. आनी जर नात तर जे आतां सादारण BSc जाल्ले, BCom जाल्ले जे सांगता हांव, तांकां तुमी ट्रेन करून हाडपा जाता न्ही. 1-6 म्हयन्याचे तुमी कोर्स दिवपाचो आनी तांकां जेन्ना स्किल गव्हर्मेंट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन मागला. कोणें स्किल डेव्हलपमेंट ना, तुमचे मॅनिफेस्टो मध्ये स्किल डेव्हलपमेंट. सो गोंयांक तो भुरगो ट्रेन जावपा जाय. सो गोंयकारांक थंय मेळटलो. आनीक अशें जायना की हांव सहजा फॅमिली सोडून भायर वचपाक सोदना. इवन लंडन जे सुद्दां वता म्हणटा पळय, तांकां उमेदीन ते वतात. म्हाज्या एकट्या फ्रेंडान म्हणलें की आपल्या भुरग्याक आपूण व्हरचो ना, कित्याक आपूण थंय इतले त्रास काडटा की आपल्याक ते त्रास काडपाक नाका, असो म्हाजो फ्रेंड म्हणटा. गेल्लो तो. सो गोंयकार सुद्दां जो वता पळय जे ते त्या देखून वतना. हांवें तुवें सांगलें तेच लायनीर हांव फुडें वता. आनी एक गोश्ट आमी करची पडटली, कित्याक म्हाकाय दत्ता बाब जे म्हणटा की हें निगेटिविटी पसरावचे परस आमी हें उरलें तें सांबाळून दवरपाक आनी तें फुडें व्हरपाक कितें करूं जाय. म्हाका दिसता हांवें तुका वदळ सांगलें, नुस्तेकांनीचो प्रश्न पळोवपाक सादो दिसता. 5-5.5 हजार नुस्तेकांनी हो विशय जाला तांकां नवी तुमी मार्केटां बांदता म्हणटा ती प्रत्येक हातुनी. थंय आमकां जागो ना, आमकां फेसिलिटीज ना, आनी करता ते जागे सगळे इवन नुस्तेकांनीचो जागो डिस्प्लेस जावपाक लागल्या. अशी खुबशी बारीक बारीक गोश्टी आहा गांवांनी. ह्यो आमी फक्त शहरांत रावतात, आमी शहरांतलेच प्रश्न हे सगळे आमचे प्रश्न अशे धरता. बाकीचे जे प्रश्न गांवांतले हे जे विशय आसा तांकांय आमी जो पर्यंत टच करचे ना तो पर्यंत ह्या विशयाचेर आमी कनेक्ट जर येतलो. ह्या विशयाचेर आमी ठरयिल्लें की सादारण मडगांव किंवा फातोर्डा जे बारीक समाजातलो लोक जो भायल्यान सामान हाडटा मार्केट करपाक, तांचे साठीच भायल्या लोकांक थंय एंटर करपाक मेळचे ना. तूं जो ट्रेडिशनल तूं गांवठी रयता तो तूं हाका विकपाक मेळटा. गांवठी मार्केट तांचे खातीर आमी त्या खातीर काम करूं जाय म्हणटा. न्ही तसो एक विचार आसा. तेच गोंयकारपण न्ही सांबाळपाचें, ते लोक सांबाळटा. हांव एक म्हणूंक सोदतालो अशें की हांव केन्नाय चिंतता तेन्ना अशें म्हाका दिसता
हालींच्या दिसांनी आमी फाटीं कांय वर्सांक स्पेशल स्टेटस म्हूण आस्वासनां दिलीं आनी ते निमणें ना जालें. पूण म्हाका जाल्यार अशें दिसलें आयज ह्यो ज्यो जायत्यो गोश्टी आमकां दिसता आजून आमच्यांनी अशें म्हणटा की स्पेशल स्टेटस जाल्लो जाल्यार आमच्यांनी आमची जमीन राखोंक जाताली, शेतां राखोंक जातालीं. आमची लिबरेशन जाल्या उपरांत आमी पयले झगडोंक उरले गोंय महाराष्ट्रान घालचें वो वेळ. त्या उपरांत भाशेचें येयलें. पूण त्या वेळार आमी मात पर्यंत चिंतूंक ना स्पेशल स्टेटस म्हणून कितें कॉन्स्टिट्युशनान आसा. म्हाका दिसता त्या वेळार तर आमी तें मागलेलें जायत घडी आमकां थोडेशें राखून दवरूंक मेळटलें आनी खूब राखून दवरूंक मेळटालें. गोंयकारपणाक खूब बरें जातलें अशें आणि म्हणून आज सुद्धा एग्रीकल्चर लँड विकोप ना म्हणटा तें करपा जाता. आनी एग्रीकल्चर तें लँड जावपाक भायल्या जाय. लोकांक विकोप ना तें जावपाक अजिबात जाय. तें करपा जाता न्ही. गोंयकार तें जावपा जाय. म्हणजे तें जमीन जावपा जाय. राखप होय एक प्रश्न जमीन तो राखप. येता म्हत्वाचो. न्ही महत्वाचो मुद्दो आहा तो तूं सांगता गांव शेणला हय, गांव गांव शेणले जाल्यार गांव उबो करपा खातीर कितें आसा ताजी येवजणी कांयच नात. आनी आमी खरी ना तो जायना. आमचो विशय न्हीच अशें धरता तो प्रॉब्लेम. पूण एक निमणें सांग जशें पयलीं पळय दत्तबाब सांगता सगळ्या गोंयकारांनी तर पॉझिटिव्हली चिंतलें हय. जें कितें आयज घडलां तें बरोबर. ओके तें मानून घेवया हय आनी तांकां सगळ्यांक आमी एसिम्युलेट करून बाबा एक गोंयचो समाज Exactly. घडोवया. म्हाका दिसता तरी पूण कांय फायद्याक पडटलें. येस म्हाका दिसता खूब वेगळी तरेची चर्चा जाली. आमी अर्दवरा खातीर म्हणून सुरू केल्ली ही चर्चा जवळ जवळ आमकां 1 वर आनी 2 पार्टांनी व्हरची पडली. आनीक खंयच्याय चर्चे मदीं तुमकां एखाद्याक घडये 2 जाणां मदलो वाद 2 जाणां मदली झगडी ह्यो गजाली पळोवपाक घडये आवडटा जायत. पूण खंय तरी म्हाका दिसता गोंयकारपणाचो एक भाग आसा की बऱ्यो गजाली जर आसात जायत जाल्यार त्यो आयकून घेवन तातूंत भितरल्यान ताचेर विचार करप हेंय आमचें गोंयकारपण. ताका लागून आमी ही 2 पार्टां भितर केली आनी त्या 2 पार्टां भितर खूब म्हत्वाचो मुद्दो खास करून एका प्रसंगाचेर आमी हांगा घेतात तो म्हणजे ओपिनियन पोलाक जातूंतल्यान आमी आमचें गोंय राखून दवरलें गोंयकारपण राखपा खातीर. ती 50 वर्सां जेन्ना आमी सेलिब्रेट करतात त्या 50 वर्साच्या हातूं भितर आज गोंयकारपण राखून दवरपाक जाल्यार कितें गरज आसा आनी तातूंतल्यान हांगा जे मानेस्त आयले तातूंतल्यान कांय गजाली म्हत्वाच्यो आयल्यात त्यो हांव तुमचे मुखार मुद्दम दवरतां. तो म्हणजे एक म्हणजे एसिम्युलेशन. जे कोण येतात आनी जे कोण हांगा आयले आमची गरज म्हूण आयले आनी स्थायीक जाले तांकां आपली भितर आस्पावन घेवप आपली भितर सामावून घेवप आनी तांकां आमी जशे सगळेच आमी भायल्यानूच आयिल्ले सगळे एका तेंपार आमी घांटीच आशिल्ले तर आमी जशे गोंयकार जाले सगळे तशे बाकीच्यांकय गोंयकार करप ही गजाल. दुसरी नेगेटिव्हिजम वाडत चल्ला आनी त्या नेगेटिव्हिजमाक लागून आमी तुटत चल्ल्यात. कम्युनिटी स्पिरीट काबार जावपाक लागला तर तें पॉझिटिव्हिजम आमी घेवन वचप तातूंतल्यान कम्युनिटी स्पिरीट तयार करप आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे 2 ज्यो आमच्यो गोंयकारपणाच्यो कुरू ज्यो प्रकाश कामतीन सांगले उलयतना ताजो भायलो पत्रकार 4 दिसां खातीर आयलो आनी ताका तें जाणवलें तें म्हणजे आपलीपण. हें आपलीपण जें आमच्या गोंयकारां सगळ्यां मदीं आसा तें आपलीपण आमी शेणोवपाक लागल्यात काय कितें आनी तें आपलीपण राखून दवरपाक जाय काय कितें आनी त्याच बरोबर खंय तरी एकामेकांक तोडटना धर्माच्या नांवाचेर जातीच्या नांवाचेर जे आमचे मदीं फॅनेटिसिजम वाडपाक लागलां तें फॅनेटिसिजम पयस करून आमची कम्युनल हार्मनी ही आमची USP इट इज अ युनिक सेलिंग पॉयंट ज्याचेर गोंयचें टुरिजम जगभर विकतात आमी ती गजाल खंय तरी शेणपाक लागल्या काय कितें. ह्या म्हत्वाच्या गजालीचेर हांगा चर्चा जाली. तुमी खूब महत्वाचे आनी बरे मुद्दे मांडले. एक पॉझिटिव्ह स्वरुपाची हांगा चर्चा जाली ताका लागून तुमचे खऱ्यांनीच उपकारी. आनी आमी एक विचार करया ह्या सगळ्या हातूंतल्यान की 50 वर्सां ओपिनियन पोलाक जातात आनी ताका लागून जाका लागून आमी गोंय राखून दवरलें तें गोंय फुडाराचें जशें दत्तबाब सांगता की 2050 पर्यंत सगळेच गोंयकार हांगा येतले. एक पयलींचें गोंय परत कशें दिसपाक लागतलें त्या दृश्टींतल्यान आमी विचार करपाक लागया. ही डिस्कशनां अशीच चालू उरतली. ह्याच पॉझिटिव्ह नोटाचेर आमी हांगा हें सोंपयतात. पळयत रावात गोवा 365.